जाल्यार हांव खूब खुशाल आयज ते आयज आमचे कॅम्पेनींग डोर टू डोर कॅम्पेनींग चलता आनी एकूच फोन मारलो हांव तुमच्या वॉर्डान येता म्हणून सगळ्यो बायलो म्हाज्या बराबर रेडी रावल्यो येवपाक आयज हांव तांकां सगळ्याक देव बरें करूं म्हणटा आनी आयज आमी जायते वॉर्ड कवर अप केले केलोसी आख्खे फूल कोर्तालीम कवर केले केलोसी कवर केले तेच भाशेन कांचावली म्हणजे ऑलमोस्ट मोर दॅन हाफ कंप्लीट जाल्लें आसा आनी कंपेनींग हांव वयता थिंगा म्हाका बरो रिस्पॉन्स मेळटा लोक कितें म्हणटा तूं आनी येवपाची गरज ना आमी आसा तुजे बरोबर आनी तुमी जायतें काम केलां तें डेव्हलपमेंट जें कितें हांवें कार्ड केलां तें आयज म्हाका दाखोवपाक जाय लोकांक म्हजें कितें काम आहलें तें हांवें करून दाखयलां आनी सगळ्या लोकांक दारांनी हांवें पावयलां आनी हांव खूब खुशाल म्हजे बराबर सगळो लोक आहा म्हाका बरो रिस्पॉन्स दिला खंय वयता थिंगा म्हाका सांगलां तूं हें करूं नाका आमी आहाय तुजे बरोबर हांव काडलें म्हणून आयज हांव हें करपाक पावलें जायते प्रॉब्लम जाता एकूच फायल रेडी करतले जाल्यार ताका एनओसी जाय रेजोल्युशन जाय ताका मागीर ऑब्जेक्शन आसता जायती प्रॉब्लम्स आसता ही सगळी प्रॉब्लम्स फेस करून एक फायल रेडी करपाक कितले प्रॉब्लम जाता मदें रिजेक्ट जाता मदें लोक ऑब्जेक्शन हाडटा सगळे रेडी जावन पासून असल्या प्रॉब्लमांनी पासून आमी फेस करून आमी कशें हँडल करता तें आमी जाणा तेश करून हांवें आयज सगळीं कामां करून हाडलीं आसा आनी लोकांक फुड्यान ती पावयल्लीं आसा आमचें काम कितें आमी फक्त कितें आमकां फंड मेवलो तो आमी सगळे लोकां फुडें पावोवपाचो आनी जो फंड म्हाका मेवलो न्हू तो आख्खो फंड हांवें यूज केल्लो आसा लोकांक हांवें नोदरेक पासून हाडलो आसा हांवें कितलो फंड यूज केलो तो सो हांव मागता लोकां कडेन म्हजेर कसलें आर्ग्युमेंट हें घालना सोडा म्हजें कितें हें लिफलेट आहा न्हू तो सारको पयलो वाचून चोवचो आनी मागीर म्हाका जज करचें हांवें 3 वर्सां भितर इतली काम केल्लें आसा हांवें म्हजो फूल रिकॉर्ड आख्खो लोकां फुडें म्हाका दवरलो आसा अशें कोणूच करना आसतलो पूण हांवें तें केलां आनी दाखोवन दिलां विथ प्रूफ सो म्हाका जाय लोकां फुडें म्हजो कितें फंड आसा तो दुसऱ्या लोकां फुडें पावयचो आनी ह्यान फुडें म्हाका आनी 5 वर्सां मेवल जाल्यार हांव हेज्यानी डबल काम करून दाखयतलें आमकां काम करपाची उमेद आसा आनी काम केन्ना बरें जाता एक सरपंच बराबर आसपाक जाय पण आमचो MLA आमचो बराबर आसूं जाय सगळीं बराबर रावन प्लस लोकांची सगळ्यांचो हें मेळोन आमी बरे भशेन काम करून फुडें वचपाक जाय आनी हांव हें करून दाखयलां आनी मुखारूय हांव इलेक्ट जावन येयलें जाल्यार हांव करतलें लोकां कडेन की आतां इलेक्शन आसा 20 तारखेर तुमचो सगळ्यांचो एकू बराबर एक हें जावन म्हजे एरोप्लेन सिंबलाचेर वोट मारचो आनी म्हाका निवडून हाडचें म्हूण